इल्लीगल जे हांव म्हणटा हे इल्लीगलच एक तरी कायदो जो आहा आनी इल्लीगल काम करपी जे आसा तांकां सपोर्टान हेजे सरकार जे फुडें सरलेले आहा तेजो हांव निशेध करता। कारण आमी इतकी वर्सां आमी पळयता की हे इल्लीगल काम करपी जे आसा तांकां लागून सरकारा कडेन वेळ आसा आनी आमी जेन्ना तेंचे कडेन वयता की आमची बी मागणी आयकपाक जाय जाल्यार तेजे कडेन टायम ना। आयज जी कॅटल हळू आमची जी गोरवां जी आसा भारतीय नसल जी आहा ती कमी कमी जायत वयता आनी ही जर कमी जायत गेली जाल्यार तेजो पर्यावरणा दृश्टीनूय तेजो खूब व्हडलो हे आसा। कारण पयला आसतलें दिल्ली सारके हितून पोल्युशनाक लागून कितें प्रॉब्लेम जाला कारण जे फॉडर्स जे आहा जे गवत जे आसा जे तृण भक्षी जी गोरवां आसा ते तृण म्हणजे गवत हे गवत जे आसा ते कापून तांकां घालताले पयलीं। आयज सगळे ट्रॅक्टर आनी बाकीची वस्तू येयली आनी ही गोरवां जी आहा ती कत्तलखान्यान गेली आनी ताका लागून आयज हे प्रॉब्लेम थंय जाला। आमचे कडेन 700 गोरवां आसा जी एक्सिडेंट जाल्ली आसा तांकां सगळ्यांक व्हरता आनी आमी ट्रीट करता। तर एक पॉयंट हांव नजरेक हाडूंक सोदता की लोकल गोवन ब्रीड आसा ते रस्त्यार भोंवता। इट इज सकम्बिंग टू प्लास्टीक ऑर स्लॉटर। प्लास्टीक खावन अर्दे अदीक गोरवां व्हरतात आनी दुसरे म्हळ्यार रातचे तांकां गाडयांनी उबारून व्हरता आनी बुचर्स व्हरता आनी तांकां स्लॉटर करता। तर म्हजो एकूच रिक्वेस्ट आसा की पुलीस यंत्रणा वाडोवची म्हणून नायट पेट्रोलिंग वाडोवन हो प्रकरण थांबोवचें म्हणून। कित्याक बरेच लोक कॉल करून सांगता की अशें अशें आमी पळयलें उबारून व्हरता गाडयेन घालता रोखडेंच ना जाता। पर्टिक्युलरली स्मॉल न्यू बॉर्न बेबीज बी इमिजिएटली ते व्हरतात म्हणून। तर ह्या खातीर नायट पेट्रोलिंग वाडोवचें। रिक्वेस्ट टू पुलीस स्टेशन्स टू रेजिस्टर केसीस वेन द लोकल पीपल मेक आनी तांकां संरक्षण दिवचें। हांगा जे कितें आतां अभियान जें आसा ह्या अभियाना करता विविध स्तरा वरसून जे सगळे जाण हांगा जमलेले आसा तर आनी त्यांची जी कितें मागणी आसा मागणी ही आसा की आत्तां कमलेशजीन सांगल्या प्रमाणे गोवंश हत्याबंदी जी आसा तर ती हांगा गोंयान लागू करपाक जाय हेजें आमी पूर्णपणे हिंदू जनजागृती समिती तर्फे समर्थन करता। आनी आमची जी गोमाता आसा ती आमचें श्रद्धास्थान आसा ह्या गोमातेचें रक्षण जावचें अशी पण आमची मागणी जी आसा तर ह्या मागणीक धरून ह्या फुडलें जे अभियान आनी जी चळवळ आसतली तेजेर त्या चळवळीत हिंदू जनजागृती समिती तर्फे आमी पूर्णपणे सहकार्य दितले। आयज आमच्यांनी एक वक्तव्य हांगासर जितले तुमी पळयता की गोवंश आमी अभियान चलयला गोवंश रक्षा अभियान ज्या प्रकारे आमचो मुख्यमंत्री अशें म्हणटा की 30% लोकां खातीर आमी जे गाय मांस खाता तेंच्या खातीर आमकां कितें तरी पुरवठो करचो पडटलो। सो त्या टायमार हांव सीएमाक विचारूंक सोदता की तुमकां फक्त ते 30% दिसता जे बाकीचे 75% जे आसा आमचे हिंदूच जे आहा जे आनी बाकीचे लोक तेंचे 30%तल्यान खुबशे अशे लोक सुद्दां आहा जे गोमांस खायना ते तुमकां दिसना तुमकां फक्त ते 25%च दिसता काय। आनी जेन्ना तुमी सांगता की आमी भायल्यान हाडटले आनी आपूण गोवाक गायेक जे आहा आपूण माता मानता सपोज तुमी गायेक माता म्हणटा जाल्यार कितें तुमी आपल्या आवयक अशें ह्या पद्दतीन मारूंक तुमी परमिशन दितले काय। जेन्ना 30% लोक आयज मुख्यमंत्र्या कडेन असलो विचार मागता की आमकां गोमांस प्रोवायड करून दिया आनी मुख्यमंत्री ताका एग्रीड जाता पूण दुसऱ्या कामा खातीर मुख्यमंत्री एग्री जायना। जशें आतां स्वाती दिदीन सांगलें की प्रत्येक ग्रामपंचायतान जे रस्त्यार भोंवता गाय आसा तेंच्या खातीर एक शेल्टर होम करचो। ते शेल्टर होमा खातीर खुबशे अशे गोशाला गोसेवक असल्यांनी एप्लिकेशन दिल्लें आहा पूण त्या एप्लिकेशनाचेर एक सुद्दां कारवाई जायना। ज्या प्रकारचो दुर्दैवी निर्णय आज गोंयच्या मुख्यमंत्र्यान घेतला ताचो निशेध करपाक आमी सगळे जमल्या आनी गोव्यांक परशुराम भुमी म्हणून वळखली वता। स्कंद पुराणान गोंयचो उल्लेख कोंकणची काशी आसा आनी गोवा पोर्तुगीजांची संस्कृती हांगा विकसीत जाली थोड्या वेळा खातीर तांचो वसाहतवाद रावलो म्हणून ती संस्कृती आमची जाली अशातलो भाग ना। गोवा हो सुद्धा भारताचो भाग आसा त्यामुळे शाश्वत भारतीय संस्कृती जी आसा आनी ताजें प्रतीक जें आसा तीच संस्कृती गोव्यान अजुनूय रुजल्या आनी ती जनमानसान सगळे कडेन पातळ्ळ्या। त्या संस्कृतीचो खून करपी निर्णय मुख्यमंत्र्यान घेतला अशें आमकां दिसता। गोमातेचें स्थान भारतीय शाश्वत संस्कृतीन हे अत्यंत महत्वाचें आसा। तो फक्त हिंदूंचो आस्था पक्ष न्ही ताका पर्यावरणीय पक्ष आसा ताका आर्थीक पक्ष आसा ताका वैज्ञानिक पक्ष आसा। त्यामुळे अशा सगळ्या हाजें अनन्य साधारण महत्व जें आसा गोमातेचें आसा आनी गोवंशाचें जें आसा तें भारतीय संस्कृतीन आसा। त्यामुळे मुख्यमंत्र्यांनी आज जाहीर करताना की भायल्यान आमी गोरवां हाडटले आनी 12 जाण ताणें जे घेतल्या आपले गोवा बीजेपी पार्टीन तांच्या जिबेचे खाज पुरोवपा खातीर गोवंशाचे हत्या
आणि गोवंश हे म्हणजे कत्तल करपाचें जे जाहीर जे केलें त्या वृत्तीचो आणि निर्णयाचो आमी सगळे जाण विरोध करतात. गोवंश रक्षण अभियानाचे जे सगळे गोप्रेमी हांगा आसा तांच्यांनी एकूच निर्धार केला की जर हांगासरले सरकार म्हणटा की गो मांस पुरवप हे आमचें कर्तव्य आसा जाल्यार ह्या सगळ्यांचें मत आसा की गोवंश रक्षाचे रक्षण करप हे आमच्या सगळ्यांचें कर्तव्य आसा. करताले म्हणून तेंचेर केसीस घातलेल्यो आमी जे पिटिशन म्हजेच असले. आज गोंय सरकारान त्या मॅटरान तेंचेर एक्शन घेवंक जाय आसली ती घेवंक ना. तांकां हे गोंय सरकारचे मिनिस्टर हे सगळे एजंटाचे तेंचे एजंट आसा. मिनिस्टर आनी आमदारांचे हे ट्रेडर आहा पळय ते एजंट आसा आनी तेंचेर जी एक्शन जावंक जाय ती घेवंक ना. आनी म्हणून हे सगळे तेंचे रॉंग डायरेक्शनान वता आनी दुर्दैवी आसा वक्तव्य मुख्यमंत्र्यान जे म्हटलां पळय ते दुर्दैवी आसा.